आयज विश्वजीत म्हणटा आपण लोकांच्या चुलीकडे वचून हे केल्लो विकास केल्लो आसा म्हणटा पूण कोणी लायट 24 वरां दिवचेले काम करतलो भुरग्यांक ग्राउंड दितलो अरे 20 वर्सां जाली तुमच्या हातीन सत्ता आसा आणि तुम्ही आयज 20 वर्सां नंतर तेच सांगतात तुम्ही ह्यो फक्त कानयो सांगचेलो तेंच्यांनी काम केल्ले आसा। तरी तालुक्याच्या राजा राणीची काणी मातशी वेगळीच आसा। हांगा कसलोच लोकांक सुविधा मेळूंक ना, कसलोच विकास जावंक ना, लायट ना, उदक ना, थोड्योशे गव्हर्मेंट जॉब सोडून एका सामान्य तरणाट्यांक हांगा कसलीच जॉबाची कसली अपेक्षा ना। राजा राणी आसा ते भियेल्ले आसा आनी जशें सांगले आमच्या टिमीक सबंद हे धमकेचो वापर करून तांकां खंय तरी दामून दवरपाचो प्रयत्न करपाचो येता। खूप जाण अशें म्हणटा की ना 70च्या लोकांक गव्हर्मेंट जॉब खूप मेळटा हो खरोच एक क्वेश्चन मार्क येता कित्याक MTSचे नाल्यार हितून हेल्थान ते साफ सफाई करता पळय त्या जॉबांक तेंच्यांनी त्या जॉबाचे आमकां हे दिता तो। सो 20 वर्सां जाली अशें तेणी केन्ना प्रचारान म्हावकच नासले। आयज तो सादे झेडपी इलेक्शन त्या इलेक्शनाक आयज तो गांवांनी मिटिंग घेता। म्हाका दिसता विधानसभेच्या सुद्धा एका तो इतक्यो मिटिंग घेयना। आयज तो खंय तरी भियाल्लो आसा अशें आमचे 70च्या लोकांक दिसून येयल्ले आसा। आयज विश्वजीत म्हणटा आपण लोकांच्या चुलीकडे वचून हे केल्लो विकास केल्लो आसा म्हणटा पूण आयज तेजो बीजेपीचो कॅन्डिडेट दवरलो आसा तो काय सांगता आयज कालच तेचें भाशण बघलेलें मी तो काय सांगता आपण कोणी लायट 24 वरां दिवचेले काम करतलो भुरग्यांक ग्राउंड दितलो अरे 20 वर्सां जाली तुमच्या हातीन सत्ता आसा आणि तुम्ही आयज 20 वर्सां नंतर तेच सांगतात तुम्ही ह्यो फक्त कानयो सांगचेलो तेंच्यांनी काम केल्ले आसा। मी जेन्ना 70च्या जनतेक सांगता की एकदा आमच्या आम आदमीचेर विश्वास दवरून एक गरीब भुरगो म्हणून एक म्हाका वोटिंग करचें आणि फुडली विकास कामां आसा तेची संधी दिवची करची। ही 70 तालुका एक राजा राणीची एक काणी जाल्ली आसा। हीच काणी जर आमी गोंय राज्याच्या दुसऱ्या खंयच्या तरी आमच्या हितूंतल्यान गांवांतल्यान पळयली तर ती आमकां खूप बरी दिसता। आमकां अशें दिसता की 70 तालुकान वाळपय नाल्यार 70तल्या बाकीच्या गांवांनी सगळ्यो गजाली बऱ्यो चल्ल्या। तांकां म्हाका दिसता 24 वरां उदक 24 वरां लायट सगळे गव्हर्मेंट सर्वंट तांचे रस्ते बरे सगळे सुखी समाधानी अशें सगळें आसतलें अशें थोड्या लोकांक 70च्या भायर रावून दिसता। पण खरें तर कितें आसा ते पळोवपाक जेन्ना तो गांवांत येता तेन्ना गांवांनी भोंवता तेन्ना ताका कळटा की हें सगळी फटिंगपणां अशें कांयच ना। जे जो भायर रावन आमी लोक खूब जाण अशें म्हणटा की ना 70च्या लोकांक गव्हर्मेंट जॉब खूब मेळटा हो खरोच एक क्वेश्चन मार्क येता कित्याक आमी ज्या गांवांनी भोंवता ज्या गांवांनी आज सुद्दां आमी गेल्ले नाल्यार नॉर्मलीच आमी कशें पॉलिटिकली हेच्या खातीर आमी भोंवत आसता तेन्ना आमी लोकांक जेन्ना कनेक्ट जाता लोक एकूच म्हणटा बाबा ते डेव्हलपमेंट जे बरें आसा ते तुम्ही स्मार्ट सिटी करता हे करता ते सगळे बरें आसा तुम्ही व्हडल्यो गजाली आमचो लोकल MLA व्हडल्यो गजाली उलयता पण आपल्या पोटाचें कितें जोपर्यंत आपलो भुरगो कामाक ना जोपर्यंत आपल्या घरान कितें तरी बाबा मंथली कितें तरी एक सॅलरी येना आपलो भुरगो बेकार तकले हात धरून घरान बसलो आसता तेन्ना आपल्याक टेन्शन येता तेंचे आवय उलयता तेंचे बापूय उलयता आमकां टेन्शन येता ते फुडें बाबा कितें वायट हितून पडत काय नाल्यार आनीक बरें वायट करीत काय कित्याक ते म्हणटा गव्हर्मेंट जॉबूच ना सादो जॉब ना कसलो एक बेसीक पैशाचो जॉब तर सुद्दां तर ना तेजे कडेन जाल्यार फुडें तेंचें लग्न कशें जातलें ह्या विचारांनी जे टेन्शनांनी हांगा 70तले लोक आसा कामां केल्या आसूं शकता तेणी जॉब केल्या पण खंयच्या लोकांची केल्या जे लोकल जे सादे लोक आसा तेंचे केल्या काय फक्त ज्यांच्या वांगडा कोण भोंवता तेंच्याच वळखींनी केल्या हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा। आणि जर अशेंच लाचारी करूनच तर आमकां जॉब मेळोवपाक जाता आमी आनी एक आयजच तुमकां सगळ्यांक सांगता आयज आमी एका घरान गेले त्या घरान ती म्हणटा की आपलो भुरगो जो आसा तो B.Ed जाल्लो आसा आपले चेडूं D.Ed जाल्ले आसा आपल्या भुरग्यांक तर कामां दिताले हे सांगता आमकां खंय हेचे MTSचे नाल्यार हितून हेल्थान ते साफ सफाई करता पळय त्या जॉबांक तेंच्यांनी त्या जॉबाचे आमकां हे दिता तो सो B.Ed केल्या D.Ed केल्या भुरग्यांनी असले जॉबाक वचपाचे खरेंच घेवपाचो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा। सो सगळे क्वेश्चन मार्क घेवन जेन्ना आमी जे सगळे बऱ्यो गजाली आयकता जेन्ना आमी गांवांत येता 70 येता तेन्ना आमी एक क्वेश्चन मार्क पळयता रस्ते लायट उदक आता आयचोच एक्झाम आयच्या गांवांत गेले ते म्हणटा आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम आसा सो ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना गांवांत येवन कळटा तेन्ना आमकां खरेंच दिसता कारण भायसून आमी जी 70 पळयता तीच खरी 70 काय ती खंयची तरी एक स्वप्नांतली 70 जी आमच्या फुड्यान मांडटा जो हांगाचो लोकल MLA राजा जो आसा पळय तो जो मांडटा ती खरी 70 हे खरेंच आमकां खबर ना। आता जे खरे आमी जे पळयता आमच्या दोळ्यांनी पळयता आनी सगळे लोक आमी हांगा काम करता सगळे लोकांचे विचार जेन्ना आयकता तेन्ना आमकां अशें दिसून येता की खंय तरी आमकां अर्जुना सारको एक भुरगो जाय पडटा जो हे जे वायट सगळें चल्लां जे रॉंग चल्लां तेजेर क्वेश्चन करतलो तो भुरगो तुमी सगळ्यांनी पळयला आसता तो केन्नाच क्वेश्चन करपाक भियेना तो क्वेश्चन करता तो डायरेक्टली क्वेश्चन करता त्या खातीरूच खंय तरी तेंच्या हांगाले लोकल MLA उलोवचें पडटा की अर्जुना फाटसून कोण भुरगे आसता तेचे आपण गव्हर्मेंट जॉब करतलो अर्जुनाकूच येवचो पडटलो तेन्ना ते गव्हर्मेंट जॉब जावचें ना ती कामां जावची ना हे तांकां ओपनली स्टेटमेंट दिवचें पडटा कित्याक असले भुरगे फुडें सरता आनी खंय तरी आपलो गांव वाचयतले गांवा खातीर कितें बरें करतले हे भुरगे पॉलिटिशियन जावपाक येवंक ना आमी पॉलिटिशियन जावपाक येवंक ना पण हो भुरगो आपलो गांव सारको करतलो सारके विचार तेजे बरे आसा आपल्या गांवा खातीर कितें तरी करतलो आनी तेच्या हितून ती उजो आसा की तो आपूण कितें बरें करतलो त्या हितून तो फुडें सरलेलो आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी तेंच्या मनान तो राग आसा पळय ते हेवटेन तेवटेन खंयच पोवपाचें ना तेंच्यांनी पोवपाक जाय की बाबा तेका जर ह्या हांगाच्या लोकल MLAच्या कॅन्डिडेटाक तर उडयतलो जाल्यार फक्त आमचो अर्जुन गौरवच उडयतलो आनी आमच्या आम आदमी पक्षाचो कॅन्डिडेटूच उडयतलो हेजेर हे करपाक जाय आनी सगळ्यांनी मेळोन तेका सपोर्ट करपाक जाय आनी तेका सपोर्ट करून फुडें कितें जातलें पळय ते फुडें पोवपाक जाय अशें वाल्मिकीन म्हटलें की आमी ह्या इलेक्शना थ्रू आमी सगळ्यांक सांगपाक सोदता की ते राजाचे जे महल आसा पळय तितून तेका ध्वस्त करपाचो आमी सुरवात केल्ली आसा आनी ती सुरवात ह्या ZP इलेक्शना थ्रू जातली। तुम्ही जाणा की फाटले थोडे दीस जसो आमचो हांगा आमच्या कॅन्डिडेटाचो प्रचार वाडला तेन्ना खंय तरी जे हांगा राजा आसा ते भियेल्ले आसा
आनी आमच्या कॅन्डिडेटांक आनी तांच्या बरोबर जे भोंवता तांकां कसो तरी एक भेश्टावपाचो प्रयत्न चल्ला. ताजो निशेध करपाक आमचे बरोबर आज आमचे पार्टीचे लिडर आसा, वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर विभास आसा, आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब श्रीकृष्ण परब आसा आनी जनरल सेक्रेटरी कॅम्पेन बाब संदेश सेलेकर आसा, तशेंच आमचे कॅन्डिडेट बाब अर्जुन गुरव आसा. सत्तरी तालुकाची काणी म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ही एक राजा राणीची काणी जावन आसा. नॉर्मली जी राजा राणीची काणी आसता ती खूब बरी काणी आसता, लोकांक आयकुपाक बरी दिसता, कित्याक राजा राणी बरी मनशां आसता, ती प्रजा खातीर वेगळी वेगळी सुविधा दिता, प्रजा खुश आसता. पूण सत्तरी तालुक्याच्या राजा राणीची काणी मातशी वेगळीच आसा. हांगा कसलोच लोकांक सुविधा मेळूंक ना, कसलोच विकास जावंक ना आनी परिस्थिती इतली वायट आसा कित्याक हांगा बरें शिक्षणाचें कसलोच सुविधा ना, लायट ना, उदक ना, थोड्योशे गव्हर्मेंट जॉब सोडून एका सामान्य तरणाट्यांक हांगा कसलीच जॉबाची कसली अपेक्षा ना. फोन सुद्दां हांगा चलना, चडशे सत्तरी तालुक्यान फोनाचो रेंज सुद्दां ना. सो कांयच विकास जावंक ना हांगा. आनी त्या खातीर ही राजा राणी जी आसा ती स्वता हांगा रावना, ती रावता पणजेत. थंय 3-4 महाल बांदून थंय रावतात ते आनी थंयच्यान हांगा राज करपाचो तांणी फाटले इतलीशीं वर्सां प्रयत्न केल्लो आसा. सो ह्या काणयेचो आतां लोकांक वाज आयिल्लो आसा. लोक ही काणी आतां सोंपोवपाक सोदता आनी त्या खातीर जेन्ना अर्जुन गुरव सारको तरूण, गरिबांतल्यान वयर सरिल्लो भुरगो, भिवपी नाशिल्लो भुरगो आज इलेक्शनाक रावला, ताका लोकां कडल्यान सामको भरघोस प्रतिसाद मेळपाक लागला. आनी ह्या प्रतिसादा खातीर जे राजा राणी आसा ते भियेल्ले आसा. आनी जशें सांगलें, आमच्या टिमीक सबंद हे धमकेचो वापर करून तांकां खंय तरी दामून दवरपाचो प्रयत्न करपाचो हे चल्ला. आमी बाब विश्वजीत राणेक सांगता, सत्तरी तालुका अजून गोंय राज्यान आसा आनी गोंय राज्यान अजून लोकशाही आसा. सो जे तुमी लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता तो तुमी दामूंक शकना. आमी बऱ्या भशेन सांगता तुमकां, आमच्या टिमीक तुमी धमकोवपाचे, आमच्या कॅन्डिडेटाक धमकोवपाचे तुमचे मनीस धाडून प्रयत्न करूं नाकात. आमी तुमकां भियेना, लोक तुमकां भियेना आनी ही काणी ह्या इलेक्शनाच्यान बंद जावपाची सुरवात जावपाची आसा. त्या खातीर सांगता, तुमच्या मनशांक तुमी बऱ्या भशेन समजायात आनी हे शांतिकायेन हे हांगाच बंद करात. कित्याक जर तुमी लोकांचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार लोक कशे उबे रावतले तुमच्या विरुद्ध ते तुमकां बेगीन कळटलें.